Like, subscribe, and get notified. A Goan thali is considered incomplete without fish, and in almost every Goan household, fish finds a place on the plate. For many villagers living close to the seashore, fishing is not just a tradition but the sole source of livelihood. In Betul village, several families continue to follow age-old practices passed down by their ancestors. These traditional fisherfolk catch fish and collect seashells from the sea and river, just as their forefathers did. Every day, they venture into the Betul Sea and river, sell their catch in local markets, and earn just enough to survive. Watch. The villagers not only dive into the river to catch clams but also cast fishing nets in the traditional way. In Konkani, casting of net is called pagel or pager. The act of using it is referred to as casting a net or throw net fishing. This traditional occupation is not limited to the elderly. Young people are also forced to take it up due to a lack of employment opportunities. गोंयकाराक नुस्तें नासतना जेवण चलना आणि प्रत्येक गोंयकाराच्या जेवणाकडे नुस्तें आसताच. आता ते खाऱ्याचो कुडको जायनाका. आता हांव आसा बेतूल आणि बेतूल ह्या गांवाक जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा ते कितलेचीच वर्सां जाली नुस्तें तशेंच तिसऱ्यो खुबे शिणाणे हे धरपाचे काडपाचे काम करतात. आता पळयात तेंच्या वांगडा हे पळयात फाटल्याच्यान म्हाज्या व्हडी आसा. हे व्हड्यांतल्यान हे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा ते कशे खुबे तिसरे काडटात हे आमकां दाखयतले. चला तर या. किरण मोर्जे आणि ह्यो रवींद्र जुवटकर आणि बेतूल ग्रामाचे आम्ही स्थायिक आसा. आम्ही आता कम से कम 20-25 वर्सां जाली अशें बुडोवन आमचे तिसऱ्यो कालवा शिनाण्यो काडून घेवन अशेंच आमी आमचे पोट भरतात. डेलीचे डेली काडून घेवन मार्केटात व्हरून घेवन कितें ते तितूंतले कितें मेळटा पयशे थोडे ते घेवन आमी हे करीत आसा, संवसार करीत आसा भुरग्या बाळाचो. आतां अशें मेळना. वेदर तुका सदां अशेंच आसना. केन्ना उदक दाट येता, निवळ येता आनी पावसा टायमार तर आमी 3-4 म्हयने अशे बेकार आसता. पागेर बिगेर मारून बारीक बारीक कितें ते पोट भरून 1-4 म्हयने तशें काडटा पावसाचे. पावस बी जालो म्हणटकीर मागीर आमी आतां काटाळ्याक वयता, तिसरी काडटा तिसऱ्याक वयता. अशें जाय तो आमगे देवा कृपेन धंदो चलत आसा. उदकांत बुडपाच्या पयलीं आमकां झाराक लागून जेलीफिशाक लागून सेफ्टीक लागून कान टोपी घालपाची पडटा. दोळ्याक सेफ्टीसाठी ऑकलो घालपाचो पडटा. हातींत ग्लव्ज घालपाचे पडटा. पांयां मे घालपाचे पडटा सेफ्टीक लागून. भितर कालवा आसता, पांयाक लागपाक शकता, फातर आसता आनी हातीक कितें लागपाक शकता. आनी मेन म्हटल्यार झाराक लागून आमकां कान टोपी घालपाची पडटा आनी दोळ्याक लागून ह्यो सेफ्टीक लागून ऑकलो घालपाचे पडटा. पयलींचे जाणटेले बेश्टे बुडटाले तेन्ना तितली सुविधा नासली. आतां जाय ती सुविधा येयला आहा. आतां म्हाजें काम स्टार्ट करता तिसरी काडपाचें. पळय आमी सकाळी 9 येता, 9 बुडोवक स्टार्ट करता ते 2 बी घरा वयता. 5 वरां आमकां बुडोवक पडटा. तिसरी पातळ 4 ते 5 वर्षे मेळटा आमचे. हेजेर आमी आतां पोट भरून खाता. हांव मरीन टायप कोर्स करून दवरल्या कितलो दीस हे जाली वर्सां जाली. आमकां गव्हर्नमेंट जॉबूच दिना.
शेजार गोवात हिंगा लायतलो जाल्यार फेरी बोटीनी आनी खंय ती एप्लाय पण कितल्या बोटी केले कोण पेवा कळना तेमकां जॉबा भेटना कोणा पेवा कळना तेमकां स्विमींग पास अशें करून हे करता इतले हे करून गव्हर्मेंटान आमच्यार हे धरपाचें कितें सांग प्रमोद सावंतान बी कितें जावं त्या बेतला त्या भुरग्याक कितें लोक हिंगा बुडटा जाल्यार ताका आमीच काडटा लायफ गार्ड सुशेगाद वेळेवनी भोंवता. पापी पोट आणि आपल्या परिवाराक खंय तरी पोसपा खातीर हे जे बेतूलचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा ते हे 5-5 वरां हे न्हंयक आता हे समुद्र आणि न्हंय जी एक जाल्या तितूंत बुडोन रावतात आणि पळोवपाक गेल्यार खूब चॅलेंजीस आसता तांकां कारण तडेर आसा जाल्यार खंय तरी 5 मिटर उदकाक बुडोवन रावपाक पडटा आणि मदीं समज तिसऱ्यो ना जाल्यार तांकां 13-13, 14-14 मिटर खोल वचोन ह्यो तिसऱ्यो सोदपाक पडटा. The villagers not only dive into the river to catch clams but also cast fishing nets in the traditional way. In Konkani, casting of net is called pagel or pager. The act of using it is referred to as casting a net or throw net fishing. This traditional occupation is not limited to the elderly. Young people are also forced to take it up due to a lack of employment opportunities. आता हे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात हितूंत जाणटेय बी लोक आसात नेणटेय बी भुरगे जेणी जॉबा खातीर एप्लाय केल्ले आसा ते म्हणटात की हे जे बुडोन जे काम करून खावपाचें जे आसा हे खंय तरी सारकेंच त्रासदायक आसा आनी आमी जेन्ना एप्लाय करता तेन्ना आमकां जॉब दिना. जे नवे भुरगे जे तरणाटे जे अमेरिका लंडन सान जेन्ना हांगा येता गांवांक तांकां खंय गव्हर्मेंट जॉब दिता आनी कोणी समज बुडटा हे एरियेक जाल्यार कोस्टल गार्ड सोडूनच दियात हेच पयलीं धांवतात आनी ते मनशाक वाचयतात. आतां तेंचें म्हणणें आसा की सरकारान खंय तरी हेंचेर लक्ष दिवपाक जाय. हे कितले दीस बुडोन खातले एटलिस्ट जे यंग भुरगे आसात आता ओल्ड आसात ते आपलो धंदो जो तेंचो कायम तो करीत आसात पूण जे यंग भुरगे आसात तांकां खंय तरी सरकारान गव्हर्मेंट नोकरेक दवरून हे जे आमी पळयतात की बुडपाची जी प्रकरणां आसात ती खूब वाडत आसात ते खातीर हेंची जी गरज आसा तांकां वाचोवपाची ती खंय तरी पडटली. गव्हर्मेंट जॉब काय दिवपाक जायना गव्हर्मेंटाच्यान जाल्यार आमकां आतां धाकले व्हडेक गव्हर्मेंटान कितें तरी हेल्प करपाचो धाकले मच्छीमाराक आनी प्रमोद सावंतान हे मातशें लक्षात दवरपाक की धाकले व्हडेकारांक कितें तरी आपूण हेल्प करतलो म्हणून. तो व्हडले व्हड्यांक सबसिडी मेळटा व्हडल्या व्हड्याक सबसिडी मेळटा आनी धाकल्या व्हड्याक कांयच मेळना सगळे आमी आमचे पयशे मोडून ते धाकले व्हडे घेता. व्हडल्या व्हड्या बांदपाक आमच्या कडेन जायना ताका लागून गव्हर्मेंटान ह्या धाकल्या व्हड्याकारांचेर पासून लक्ष दवरपाचो आनी तेमकां कितें दिवपाचें तेमकां म्हटल्यार आमकां धाकल्या व्हड्याकारांक. आता न्यू टेक्नॉलॉजी नुस्तें धरपाचे जायते टेक्नॉलॉजी येयल्ले आहा त्या टेक्नॉलॉजीक लागून घेवन नुस्तें सगळे बारीक धंद्यावाले सगळे फ्लॉप जाल्ले आसा. सारके शिनाण पडना तिसऱ्यो पडना कालवा पडना आनी जायते हॉटलांतले कॅमिकलाचे उदक सोडून सुद्दां बारीक बारीक जीव मरून वयता. आतां बारीक कालवा पडली तिसऱ्यो पडल्यो आतां कॅमिकलाक उदकाक लागून सगळे जीव मरून येता. ताका लागून सुद्दां गव्हर्मेंटान कितें तरी तेमकां एक्शन घेवपाची कळ्ळें न्ही. ते तर सगळे बारीक जीव मरून गेले आमी आनी फुडें खातले कितें अशें आमी प्रमोद सरा कडेन म्हणटा कितें तरी एक्शन घेवपाचें म्हणून. हांवें स्वता आतां जे बेतूलचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तेंच्या वांगडा हे व्हड्यान वचोन जे खुबे काडटात नुस्तें धरतात शिणाणेक काडटात हे सगळे पळयले जाल्यार खंय तरी मनांतल्यान दुख्ख जाता तेंचे जे त्रास आसा ते पळोवन. कारण 5-5 वरां उदकांत बुडोन रावप खंय तरी एक मोठी गजाल आसा आनी इजी ना हें. आनी पूण
हे जे फिशरमॅन आसात हे ते काम करतात कारण हे ट्रेडिशनल जे पयलीं सांजे जे पुर्वज आसात ते करताले आनी आतां तेय करतात आनी हेजे फाटल्यान कारण म्हणल्यार तांकां आनी कसलोच दुसरो वेवसाय ना. हे नुस्तें धरूनच आपलें पोट भरतात, आपल्या फॅमिलीक पोसतात आनी आतां हेंचें म्हणणें आसा की समुद्र जो आसा खंय तरी पोल्यूट जायत आसा ते कारणान नुस्तें बी खंय तरी कमी मेळटा, तिसऱ्योय बी जायना. जे हॉटेलांची जी कॅमिकल आसात ती सगळीं येतात आनी उदकांत मिक्स जाल्ले कारणान हें जें नुस्तें आसा तें खंय तरी गायब जायत आसा आनी तेंचे खंय तरी मुखार जे फ्युचर आसा खंय तरी डेंजराक आसा. आनी ते हेंय म्हणटात की सरकार जे गोवा गव्हर्मेंट आसात हेजे कडल्यान तांकां कांयच सपोर्ट मेळना आनी कसली सबसिडी बी मेळना कारण ही बारीक व्हडीं आसात. आतां पळोवपाक गेले गांवांनी जाल्यार बारीक व्हड्याचेर लोक आपले जे काम आसा नुस्तें धरपाचें तें करतात पूण तांकां कसलीच सरकारा कडल्यान मदत मेळना. आतां तेंचे कडेन खंय तरी व्हडले व्हडे घेवपाक ताकना जेचेर सबसिडी आसा. आतां ते म्हणटा खंय तरी बारीक व्हड्यांक खंय तरी सरकारान मदत केली जाल्यार खंय तरी ते व्हडले व्हडे जे सबसिडीचे मेळटा तें घेवपाक तांकां ताकतले अशें तेंचें म्हणणें आसा. सो सद्याक तरी ते सरकारा कडेन एक रिक्वेस्ट करता की हे बारीक व्हडेकार आसा तांकां जिवीत दवरपाक जाय जाल्यार तांकांय बी खंय तरी मदत करपाची गरज पडटली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.